31 साले आमकां न्याय कित्याक दिना आमकांच न्याय ना काय कोणाक न्याय ना सगळ्याक वचोन दिल्लीक वचोन येयली पणजे भोंवली गोंया भोंवली गोड गोवा भोंवली दिल्ल्यान भोंवली सगळ्याक भोंवली भोंवनासतना खंयच ना तर आमकां सरकार कायदो न्याय आनी येदशी कित्याक दिना कित्याक दिना कित्याक आमी चोरला नागयला फटयला खून केला कितें केलां आमी कोणाचें कित्याक दिना तांकां सगळें आहा आनी आमकां कांय ना आमचेरसून तुमी राजा जाता आनी वयल्यान आमकां कांय ना तुमकां सगळें आहा अशें कशें जाता आनी अशें कशें जातलें जावचें शकत ना तुमकां आहा तिचें आमकां बी आसूंक जाय न्हू आमचेरसून तुमी जाता न्हू आनी आमी कितें करपाचें आहा अशेंच रावपाचें केदो व्हडलो दोंगर आतां कापून काडलो झाडां काडलीं काजी काडल्यो आंबे काडले पणस काडले सगळ्याचे नाश करून उडयलो आनी आमी आतां रस्त्यार पडल्या तुमकां ते सरपंच सांगता काल आतां पळय हितून हें जाली ग्रामसभा जाली ती सांगता 7 जाणांनी आमी गांव विकून खाल्लो तुमचो दोंगर आमी विकून खाल्लो तुमकां देवान वदयली तुमी आमचो दोंगर कित्याक विकून खाल्लो तुमच्या बापान हाडून दवरलेलो तुमी हाडून दवरलेलो कोणी हाडून दवरलेलो तो पयलीं सांगा आमकां नंतर खाया आतां न्हू नंतर खाया पयलीं आमकां तुमी कोणी हाडून दवरलेलो तो सांगा तुमी तो दोंगर खाल्लो आनी आमच्या भुरग्यांनी त्या जाग्यार रावचें गांव सोडून वयचो आनी आमी कितें करचें आमी तुमी आतां पयशे खाल्ले हे कवाळे घेवन खाल्ले तुमी आनी तुमी सुखी आनी आमी दुखी आनी आमकां रस्त्यार आमी रस्त्यार आनी तुमी घरांनी खाता ते नोटी घेवन त्यो नोटी तुमकां पचचे ना जल्मानसून नोटी पचचे ना केन्ना नाल्यार केन्ना तरी सोंसल्यो वयर सरपंच सुखी केन्नाच ना सरपंच सगळे दुखीत आसता तर कित्याक ते खाता चड न्हू मेळटा चड तांकां सरकारचें म्हणून ते खाता चड आनी आमकां कायदे ना न्याय ना नीत ना कांय ना तांकां सगळें आहा संवसारांत आमकांच कित्याक ना तें आमची मतां सगळ्याक घेता तुमी आनी तुमी व्हडले राजा जाता फाल्यां दारांनी भोंवतले आनी आतां तें खंय ना आतां 131 दीस जाल्यार एकट्याचें पाऊल उखलना एकटोय दारान येयना एकटोय पळोवन घेयना अशी तर हांगा आसली तशें वयता हांगा तर आसली अशें वयता तर हुवंक पळयना आमी कितें करचेलें आहा आमकां कोणूय दिवना दोंगर आमच्या न्यांच्या जाणट्याचो व्हडा व्हडलाचो दोंगर 60-70 वर्सां जालीं ह्या दोंगराक 60-70 वर्सां जालीं आयचो आनी कालचो न्हू तो आयचो आनी कालचो न्हू 60-70 वर्सां जालीं आमचे जाणटे तळमळटा थंय आमच्या न्यांच्या जाणटे आनी तुमी दोंगर खाता आनी दादागिरी आमच्या वांगडा करता पळय ती आमी दोंगर विकून खाल्लो म्हणून आमकां खाता तुमच्या आवय बापान तुमकां हीच जेक दिली जाल्यार तुमी तशी उलयचें नासली आवय बापान हीच जेक दिल्या आनी आतां तुमच्या भुरग्यांक तुमी हीच जेक दिता फाल्यां सकाळीं भुरग्यांनी म्हणो नाका तूं भुरग्यांक सांगोंक तें आमी बाबा इतकें जोडलें तेन्ना आतां तुमी सरपंच जाया आनी अशेंच जोडा काम करपाची गरज ना दोंगर इकून खाया आनी अशें करा अशें म्हणून तुमी भुरग्यांक ही देख शिकयता पूण ती देख शिकयता ती बरी न्हू सगळ्या संवसारांसून गावता ही आपली इजत केन्ना गावची ना ही आपली इजत केन्नाच गावची ना ही नेण्ट्या जाणट्याच्या आपल्या आवय बापायच्या कुळा थळाचें नांव हें राखोन दवरूंक जाय हें आपली दवरूंक जाय राखोन तुमी कितें केलें येदो व्हडलो दोंगर आमचो खाल्लो आमच्या भुरग्या बाळांनी आतां खंय वयचें तुमी हांगासर नाचतले फुडल्या गांवांत वयचे आनी किल्लेक रावतले आनी तुमी बंगले बांदून रावतले आमच्या भुरग्याक खंय वयचें आमच्या भुरग्यांक वचपाक खंय आदार ना आमच्या भुरग्याचो आदार तोच दोंगर दवरला तोच आमच्या भुरग्याचो आदार आमी आज 60-70 वर्सां राखून दवरलो तुमी एका घडके भितर तो सगळो नाशाड करून उडयलो आनी आमी करूं कितें आतां म्हणून ह्या सरकारा कडेन सांगप लागला जेच किसां दिना आनी कांयच दिना आमकां आनीक आमकां सरकार जाय कित्याक आनीक आमकां सरकार जाय कित्याक
आम्ही आता अशी फडफडून मारपाचे आणि आमकां कोणाची आशा ना आता आमकां आशा तुमची आता लोकांची आशा आमकां आणि आमकां आशा कोणाची ना या तुमची आशा आता आमकां सरकारान सगळें वडयला काडून